आपले एक भोमा जेन्ना ते एजिटेशन करताले रस्त्यार जेन्ना देवले तेन्ना तेंका थोड्या लोकांक खंय तरी अरेस्ट जाले, हेजेर तुमचे कितें आहा प्रतिक्रिया? पळय कशें आसा, हांव एकूच म्हणन की जो मनीस न्हिदला ताका उठोवपाक थोडीशी सोंपें आसता, पूण जे मनीस न्हिदेची सवंग घेतात तांकां जागें करपाक खूब अवघड आसता. तांची मागणी कितें आसा हें म्हाका जेन्ना पत्रकारा कडल्यान कळ्ळें आनी म्हजे कडेन तांचें हें आशिल्लें की तांचें म्हणणें कितें आसा की नागजरकार जी घरां जीं वतात हें अत्यंत चुकीचो संदर्भ तांच्यांनी आपल्याचेर ओडून घेतिल्लो आसा. दुसरें म्हणणें आसा की सातेरीचें देवूळ जें आसा, नारायण देवाचें देवूळ आसात किंवां ती वृंदावन तुळशी आसात, सती आसात, हीं देवस्थानां वता म्हणून ते आंदोलन करतात. पूण ह्या संदर्भान सगळ्यांची तांकां वचना अशें म्हणून हांवें वास्तविकता पयलूच सुरवातेक त्याच सातेरी मंडपान वचून उतर दिल्लें आशिल्लें. म्हजे उतराच्या नंतर PWD नॅशनल हायवे जे आसात त्या नॅशनल हायवेक बरोवन दिल्ले आसात. म्हाका नॉर्मली सहजच जे आख्खे गोंयान अशे तरेचे बरोवन बंद दिल्ले कोण करना, पूण आमच्या तांकां एक कॉन्फिडन्स आनी एक विश्वास वचपा खातीर ज्यो काही गोश्टी एज अ आमदार म्हणून ह्या नात्यान म्हाका करपाक जाय त्या प्रमाणे इंजिनियरां कडेन उलोवन आमी केल्ले आसात. आतां नॅशनल हायवेक आमी मान्य करतात आनी तांचे भितर खंयची स्ट्रक्चर वयतली खंयची स्ट्रक्चर वचना ताजो रिपोर्टूय तांकां पंचायतीकूय दिल्लो आसात आनी तांकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां तीन घरां वता, चार घरां वता, एक ते घरान तितून कोण रावना तें मोडिल्लें आसा. पूण आमी आनी त्या देवळाच्या मुखार जे गाडे आसात तांकां सुद्दां थंयच आमी फाटल्यान पूश करून आमी रिहॅबिलिटेट करतले अशें सुद्दां एश्युरन्स नॅशनल हायवेच्या इंजिनियरांनी दिल्ले आसात आनी एज अ आमदार म्हणून हांवेनूय ती जबाबदारी घेवप हें म्हजें कर्तव्य आसा. आतां ह्यो सगळ्यो मागण्यो जेन्ना सरकार किंवां PWD जेदे वेळाचेर मान्य करता त्या वेळाचेर कित्या खातीर आंदोलन केलां तेंच म्हाका कळना. आनी म्हणून हांव इतलेंच हात जोडून हांवें तांचे कडेन विनंती केल्ली आसात, कारण खंयचो आमदार नॉर्मली एका क्रावडान भितर वचना तें हांवें करून गेलो कारण दाखयलें, कारण हांव प्रामाणीक आसा. दुसरी गोश्ट, हांवें त्याच जे कोण म्हजे कडेन संपर्कान आयले तांकां हांवें सांगिल्लें आशिल्लें जर नागजरकारांक जर म्हाजे विशयी जर कितें विशय किंवां तांकां म्हाजे कडल्यान जर कितें उत्तर धरता जाल्यार हांव मांडार येता, तुमी काही गोश्टी कितें सांगा हांव त्या प्रश्नाक तुमकां उत्तर दिता. आयच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांवें 2 दीस पयलू सांगिल्लें आसा गोंयचो विशय जो आसा जो तांकां जर कितें जर सुद्दां तांचें म्हणणें आयकून घेवया आनी त्यो काही गोश्टी, कारण मागण्यो आसात त्यो ऑलरेडी सरकारान पूर्ण केल्ल्यो आसात. नागजरकारांची घरां एक घर वचना हेजी शाश्वती सरकारान दिल्ली आसात. हांवेनूय सांगिल्लें आसा जर नागजरकारांच्या घरांक एक व्हडलो जर एक इंच सुद्दां जर जमीन जर वसत जाल्यार पयलो आंदोलन करपा खातीर गोविंद गावडे आसतलो. हेजे सारकेलें एश्युरन्स आनी आनी खंयचो आमदार आनी कोण दिवपाक शकतलो हें हेंच्यांनी पयलू आज समजून घेवपाची गरज आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की हें सगळें जाले नंतर आज आत्तांच हांव शाळेंतले गॅदरिंगाक पार्टिसिपेट जावन आयिल्लो आसा. खरें म्हळ्यार ह्या नागजरकार जे आसात तांकां कोण तरी 10वी 11वी 12वी तरी शिकलेलो आसतलो. म्हणजे जी शाळा आमच्या आज बांदोडकरान ज्यो आज उबे केल्यो आनी आमकां सुसंस्कृत जावपाचो सांगलें किंवां शिक्षण घेवन आमकां फुडार घडोवपा खातीर सांगलें, त्या शिक्षणाचो म्हाका दिसता हे आज जो जशें ज्या हातून आंदोलन केलो ताका कांय अर्थ उरलें ना अशें म्हाका दिसता. कारण ज्या देवळाचेर सबंद गोंयानूच न्ही भारतान भितर जेन्ना लँड इक्विशन जाता तेन्ना भितर प्रत्येकाची नांवां गॅजेटाचेर येता आनी जो भिरांत ते नागजरवाई नागजरकारांक आसा किंवां त्या भोमवासियांक जो आसा तो भिरांत आपल्या माथ्याचेर ओडून घेवपाच्यो तांकां टेन्शन घेवपाची कांय गरज ना. आमी वारंवार सांगिल्लें आसा, इंजिनियरांनी सांगिल्लें आसात, फाटल्या वेळाचेर PWD मिनिस्टर आशिल्लो त्या मिनिस्टरान तांकां सांगिल्लें आसात. हांव इतलेंच म्हणटा झाडां कालचो जो विशय जो जाल्लो आसलो झाडां फक्त नंबरींग करपा खातीर आयिल्ले आशिल्ले, कटका करपाक वचो ना. एटलिस्ट तुमी समजून तरी घेयात ह्या कडे पासून कितले मिटर रुंद तेणी झाडां डिमार्केट केल्लीं आसात हें तरी समजून घेवपाचो सहज प्रश्न तांच्यांनी करपाक जाय. पूण ज्या वेळाचेर खंय तरी ताका राज्यकारणाचो जेन्ना वास येता त्या वेळाचेर ते आयकपाच्या मनस्थितीन नासना. पूण हांव एकूच ह्या सगळ्यांक सांगपाक सोदतां यांचो आज वापर जायत केल्लो आसा.
म्हाका दिसता आज कोण तरी आमचेर एलिगेशन करतात खंयच्या एस टी समाजाचेर अन्याय जालो जाल्यार गोविंदा गवडे खपून घेवपाना हे वारंवार हांवें सांगिल्ले आहा. एस टी समाजाचेर केन्ना अन्याय जायना, कोणाची घरांत जर वचना जाल्यार एस टी समाजाचो एक आमदार, आनी हांव आमदार एक गोश्ट सांगता, हांव आमदार सगळ्या लोकांचो जावन आसा आनी म्हाका तितलोच त्या समाजा खातीर हांवें लढलेलो आसा, झगडलेलो आसा. कोणी न्हू खंयच्या अयरे गैऱ्या मनशान म्हाका सांगपाची ती धाडस तुमी करची न्ही, इतलेंच हांव तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. आज जर हे एस टी समाजाचोच जर विशय जर आहा, हे एस टी समाजाच्यो आज ज्यो बायलो कितल्यो गोविंद गवडे कडेन आयल्यो, कितल्यो आमदार म्हणून त्यो आयिल्ल्यो आसात, कितले, कारण हांव तांचे कडेन गेल्लो आसा तांच्यांनी तेन्ना आफयलो तेन्ना, हे केन्नाच कांय तांच्यांनी करूं ना. खंय तरी पत्रकारांच्या मुखार भाशणां करप, खंय तरी कोणाक तरी, म्हणजेच तांकां हे आंदोलन तांचो विशयच ना, तांचो प्रश्न कांयच ना. तांकां म्हाका दिसता हे इन्स्टिगेट करपा खातीर किंवा आंदोलन करपा खातीर कोण तरी मोबदलो दिता आपली पोळी भाजून घेवपा खातीर, आनी हे सगळे षडयंत्र तयारी केल्ले आसात. असल्यांनी मार्ग किंवा असल्यांनी आमी सुटावे तांचो इशू जो आसा पळय तो सुटाव करपाक शकपाना. प्रत्येक प्लॅटफॉर्म आसा, त्या प्लॅटफॉर्माचेर गेले नंतरूच तो प्रश्न सुटाव जावपाक शकता. आंदोलनाच्या स्टेजीचेर असल्यो काही गोष्टी सुटाव जावपाक शकना हे हांवें वारंवार सांगिल्ले आसात आनी ताजो अनुभवूय म्हाका आसा, कारण हांव हीच आंदोलन करून आज आमदार जाल्लो आहा. आनी आंदोलन केल्या नंतर कितें जाता हेवूय म्हाका कोणीन शिकोवपाची कांय गरज ना, हेवूय हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. हांव अजुनूय सांगतां, जदे वेळाचेर फाटल्या 2-2.5 महिने पयलू हांवें ह्या भूमकारां भितर हांवें वचून सांगिल्लें आशिल्लें, अजून पर्यंत तें केन्नाच परत आयलें ना. म्हणजेच तांकां प्रश्न मिटलेलो नाका, तांचो विशय तांकां सजमुनूच तांकां खबर जर ना, आमी आनी कितें आमी तांकां आदार करतले, होच विशय आसा. कोण तरी आमकां धमके दिता, आमी असले धमक्याक भीक घालना, कळ्ळें न्ही. आनी दुसरी गोश्ट कशें आसा न्ही, कोणाक जर खरोखर जर दिसता हांव तांच्यान चालू वता, हांवें तांकां रक्कात धाडिल्लो आसा, नांव सुद्दां जर कोणाक जर कितें सांगता तिवूय आमी तांकां सांगतलो आशिल्लो, कारण खंयचो आमदार हे लोकांक रक्कात बीन धाडून बाबा तुमी मिटींग कन्वीन करा, हांव येतां, तुमचे कितें विशय आहा, तुमचो कितें प्रश्न आसा हांव मांडटा, जेदे वेळाचेर आमी इतलें एश्युरंस तेन्ना तुमकां दिता तेदे वेळाचेर ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आयकपाच्या मनस्थितीन जेदे वेळाचेर ना, तेन्ना यांच्यांनी स्वता परिस्थिती आपल्या आंगाचेर ओडून घातिल्ल्यो आसात. हितून निष्पन्न कांय जावपाक शकना, तोडगो हो चर्चेंतल्यान सुटाव जातलो. आनी जो मागणी तांची जी आसा ती मागणेक अर्थूच कांय ना, ताका जेन्ना अर्थ तरी आसपाक जाय की ती जेन्युइन मागणी आसपाक जाय. तांची मागणी आसा देवळां हात लावपाक जायना आनी आमची घरां वचपाक जायना, आमी हेजेर तांकां कॉन्क्रीट एश्युरंस दिल्ले आसात आनी एश्युरंस ते बीन रिटर्न दिल्ले आसात. आनी इतलें सगळें करून जर हे जर आंदोलन जर करतात जाल्यार ही तांची मर्जी जावन आसा अशेंच हांव म्हणटलो. जो प्रस्न तुवें म्हाका जो केल्लो आसा कोणाक उपाल्ले, कारण पळय सरकार आनी जो पुलीस किंवा बाकीचे जे सगळे कलेक्टर म्हणू नाका, बाकीचे सगळे तांच्यांनी कायद्यानुसार ज्यो ज्यो काही गोष्टी केल्ल्यो आसात त्यो केल्ल्यो आसात अशें हांव म्हणटा. पूण ह्या गोश्टी कडेन काही गोश्टी ज्यो विपरीत तांच्यांनी आपल्या आंगाचेर ओडून घेतलेलो आसा तातूंत आपलो ती वेळ पिड्यार करता आनी आपल्याचेर बेश्टें टेन्शन घेतात आनी आपलो खंय तरी ताण हाडून आपूण खंय तरी भाशेची करतात ती करची न्ही, इतलेंच म्हजें तांकां सांगणें आसा. आनी जर कितें विशय जर आसा, हांवें सरळ सांगिल्लें आसा की हांव तुमचे बरोबर सदांच आसतलो, पूण ताका तोडगो काडपाचो आसता. तोडगो आंदोलनांतल्यान किंवां ती भाशा बिशा बिशा ती आनी ती आयकपाची भाशा बिशा हांवूय तसलो मनीस न्ही, हांव परत तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां.